हॅलो गायज, थँक्यू सो मच मुगे व्हिडिओचो पाहिलाय म्हूण आयच्या ब्लॉगान आमी बरो एंटरटेनमेंट जाला, बरी जोगडी आमगे चेवपा मेळटा तुमकां आनी आम कितको कुकिंग कोताय तें ब्लॉग एंड पासून चोया. इफ एंड जायना जाल्यार 10 मिनटां तरी आमकां दियाय आनी तुमगे कमेंट म्हाका भरपूर लायक जातोलें. सो प्लीज तुमगे ओपिनियन शेअर कराय कमेंट सेक्शनाचेर आनी थँक्यू मोगासो. सो हे गायज, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल आनी थँक्यू तुमकां सगळ्यांक म्हाका मोग आनी सपोर्ट दिल म्हूण. फ्रेंड्स कोचे न्हिदोन आहा तेगे शिफ्ट मागीर मुगे शिफ्ट आतां. सो हांव आतां वयतां कित्याक मुगे 12 शिफ्ट आनी हांव न्हेसोलें जालें. आतां टायम कितलो जाला? टायम जाला 11:44. सो हांव ब्रेकफास्ट बी कांय केलो ना. हांव सोमतें कामाचें वयतां आनी चोया थिंक हय की जेवण आहा तो तेदो एक विडियो शूट करता. हय चड लायट मारता आनी घरा कोपान येल मुटरी हांव कित कोता मुगे डे कितको वयता तें सगळें सांगता कित्याक मुगे ऑलमोस्ट 10 hours शिफ्ट थिंगा. सो आगो दीस थिंगा हांव गेलें म्हूण सांगता तुमच्यान. बट एनीवेज खूंय वचनाकाय प्लीज आख्खो व्हिडिओ एंड पासून चोयाय आनी या आनी प्लीज म्हाका फास्ट एक क्वीक रेसिपी सांगाय. हय हां फास्ट मुगे क्वीक रेसिपी सांगाय म्हाका जी ब्रेकफास्टा बी यूज जाता ती, कित्याक म्हाका ब्रेकफास्टा खावपा कितें जाय पडटा. सो तेका लागून एनीवेज मेळ्ळ्या तुमकां सगळें गाय. सो खरें सांगता हांव हितूंतल्यान टायर्ड जालें. हांव बेगीन खावपाक बसोलें आनी पिझ्झा हाडल्या आनी चिप्स हाडल्यायस. आयज म्हाका एक्चुअली भूक लागोल्या सारकी. सो हांव जेयतां हांव खातां आनी मागीर मुगे टायम मुगे कितकोन व्लॉग कंटिन्यू जाता तो चोयाय तुमी मुखार. कशें आहाय तुमी सगळीं? आतां कामासान सुटला आनी म्हाका म्हाजी बायल मेफला व्हरो येयला म्हाका. चोय गायज चोय आसता आनी सांगता म्हाका तूं आयज तुवें व्हिडिओ करपा खंय व्हिडिओ करपा न्हू एटलीस्ट एक इनिशिएटीव घेवपाक जाय. बेश्टेन आतां तुमकां लागून दाखयचें. कशें आहाय तुमी सगळीं? घरा पावन मेळटाय तुमकां सगळीं? ना गायज आतां तुमकां दाखयता आमी कितकोन घरा वयताय ती. चोय गायज आतां आमी घरा वयताय. ग्लॅन माया पावलाय. सी यू आफ्टर रिचींग होम गायज. हे एवरीवन, हांव पावलें घरा आनी आमचे फ्रांसिस्को मुगो जोगडी करीत येयला आनी अशें सांतातोन आनी आमी आतां पावलें घरा. सो हांव 1 pot कितको कोत्ता तें दाखयतलें तुमकां. सारकें इजी 1 pot बट हांव सेम पुलाव कोताय तोच बट हेका तांतयां कोता. सो तांती हांव उकडून दवरतलें. सो तांती फकत उदक मीठ आनी तांतयां जालें उकडोवन दवरपाचें. सद्या हांव उकडोवन दवरून सोमतें न्हावपा वयता. न्हावन मेळटा तुमकां. खूंय वचना काय व्लॉग एंड पासून जाय. सो गायज आयज हांव तेका सांगतलें आनी तो कोतलो. कितें तूं इजी रेसिपी तुकाय कळो बरें ना तर सदां म्हणटा आपण रांदूकू कोणा म्हूण इटें हाले आतां म्हाका लायनाका. चल स्टार्ट कर. पयलें हें गरम कर. चल गाय तुम दाखयता. थंय गाडी मारल्या म्हाका. केसो गाडी मारल्या? BCMC म्हणलें बेबी दुखोता. शिकून सगळी जाते गाय म्हाका हेजे मान उडयतलो प्लीज. सो हांव दाखयतां पयलें हें गरम जावपा कोताय. एक्टिंगाचें एक्टिंगा सारकी. पांय पडाका असो पांय पडाका असं फुसको मारलो बेबी चड जालें. चड जालें मारू. सो गायज आतां तितून तेल घाल. गायज बरें भाजून घेतलें मागीर तितून आतां ऑनियन आनी टमाटो वयतू बरा घालाय. आतां तितून मिक्स करूं आनी रोकडो जिंजर गार्लीक पेस्ट घालय जाल्यार तो चड कोता. गायज थिंग कोडे हितून दाखयलें न्हू चड सारको म्हाका मारूंक येता. सो तुमकां तुमच्या मुखार दाखयता तेका तो कितकोन हें कोत्ता.
सो आता ऑनियन टोमॅटो आणि जिंजर गार्लिक पेस्ट घायला सो ते भाजत म्हळ्या तितून इलो असो मिरसांगे पिठो आणि इलो असो टर्मरिक पावडर मैं हीरोइन कोंब्या शेजानी कोणा खांग गुगू फोकाण पोटाय मागीर मागीर असो हें घालपाचें सो आतां तो मिक्स करपाचो ऑलराइट तो मिक्स करून जाल म्हणटरी तितून आता आमी तो गांवठी शाकुती मसाला घालतली मी तो शाकुती मसाला काय खतरों के खिलाडी हेट्टो मुजवारा दाखय आमकां तो हे गायस बरो हा सारको खंयचो हाडा रे बाबा तो हा या मारगांव बट जायत जाणांन म्हाका सांगिल्लो हय पुरो बट जायत जाणांन म्हाका सांगिल्लो की म्हापसा चड बरो मेळटा म्हूण विडीन गो म्हापसा न्हू कित्याक मुगे सासम्यान पासून सांगलो म्हाका म्हापसा चड बरो मेळटा म्हूण अशें गांवठी मसालाज बी सो या सो तो भाजल म्हणटरी तितून इल्लो असो लायक 2-3 करीपत्ता उडयतली करीपत्ता उडय पाय मांग सांग चय उडयता सारको उडय सो त्याने 2-3 करीपत्ता उडयले आता तितून तो घालतलो तांतयां हांव घेवन येयलां बटो त्याने थंय तांतीन घायलें आतां तांत्यां बरा सो हांव बटो इतलोसो घेता सो बटो घायलो आनी बटो घायन तितून हांव थोडोसो टोमॅटो प्युरी उडयला आतां बरेंशें मिक्स करपाचें दाखयता तुमकां तेशें मिक्स करून घेवपाचें गायस सो गायस तितून आतां घालपाचें रायस सो गायस तुमी 2 माप घाताय जाल्यार 2.5 उदक घालाय सो रायस घालून जाल म्हणटरी तितून हांव घालता मॅगी सो तुमकां जाय जाल्यार 1 घालूं जाता तुमकां जाय जाल्यार 2 घालूं जाता तुका एज पर तुमी पुलाव घाताय तितू कांय ना काय प्लीज सो 1 पासून ओके सो गायस तितून आतां तुमी तितून रायस घेतलो थंय तितलो तुमी आतां उदक घालपाचें सो 1 घाल ताणें 2 आनी इल्लोसो घाल पुरो एंड 2.5 आनी तितून इल्लेशें मागीर सॉल्ट उडय हांव जाल्यार मातशें सॉल्ट यूज करता तितून सो इल्लोसो सॉल्ट उडय मातशें घालय सो तुगे गॅस मातशें फास्ट दवरपाची टेस्ट कर बेबी उदक मातशें टेस्ट कर सो तुमी पोटोलें हें उन्हा कितें जालें तणा घातला टेस्ट येता म्हाका येता भोकाय तुजे मागीर तीक बीक लागल जाल्यार सकाळ फुडें धांवता तो गायस 1-2 तेका गिफ्ट दिताय न्हू मातशें टॉयलेट गिफ्ट दियाय तेका 2 और काडटो टॉयलेटी सारको सो आतां आमी लीड घालून दवरतली आनी जालें सो लीड घालून फर्स्ट हाय फ्लेमीचेर दवरतली हाय फ्लेमीचेर दवरून मातशें तें उदक सुकपा लागल म्हणटरी
ते हांव तेजे एक ना जाल्यार 2 नंबराचे दोतोले सो तेजे सासू सेकातलो बरें जायन येता सो आतां मातशें कार्ड कोताय गायस काजरा कार्ड केल्लें ना आमी गेले त्या वर्सा केलो तेज डेट चेंज करपा जाय आसली मागीर तेज टेम्पलेट आहा तो मुगे टेम्पलेट ऑलरेडी गेलो सो या आतां हांव काजरा कार्ड कोता आनी दाखयत तुमकां कॅश बोद दिसत जाल्यार सांगात बट ते मुगे एक्चुअल कार्ड आसपाना ते मुगे फकत हिंगा भायले लोकां आनी तेगे कजनां धाडपा रे आनी मुगे कामाचे आहाय ते मुका धाडपा सो हांव इन कार्ड एटॅच कोतोलें मातशे वक्तान सो केस लागोल ते प्लीज सांगे मागीर ओके गायज मुगे गो सारको मल्टी टॅलंटेड आतां हांव एडिटिंगा बसलोलें एडिटिंगा बसोल जाल्यार नक्चल टायम कितू रे जालें बिकॉज आमगे फूल मॉर्निंग आसलें कितू रे 11 न्हू मागीर आमी फादरा बरे उलोवन आमी टायम चेंज केल्लो आनी ते आतां मुगे सासमाय खबर आहा सो नक्चल टायम घालतो म्हळ्यार ए पांडू ही आपणें हॅपी उगडा म्हाका कांय उगडा सुन्ना म्हाका आयज केलो हाल उगडा सुन्ना सो सासमायक उलयतलो सासमाय म्हणटली सो ती तेसली म्हळ्यार चेडो येतलो म्हूण उगडा सुन्ना ते बट एनिवेज गायज हांव वयता आतां चेया रायस की जालो तो गायज फ्रांसिस्को आमी वाडटलो आतां दोगांयकू किती तांतें तुका मागीर येता नाका बरें हांव गॅसो तांते गॅसो कोलायन तांते घायला म्हाका बरें म्हाका या यू इट दीस मच ओनली यू आर इटींग टुडे आज कॅमेराचे हांव म्हूण दाखयत कितें येतलें हात म्हूण आपूण सो आय गेस म्हाका मातशें ओसीडी आहा ओसीडी म्हाका आहा तेका प्लेट बी हांवें धुवन हाडला म्हागे प्लेट कांय धुवना कित्याक तुका ओसीडी ना म्हाका आहा ओसीडी सामकें तातें सारकें घाल रे बाबा पुता कोण घालता कायलाट दिला जेवण घालपा वाव मागीर तूं बोंडो भोंडे तूं व्हडलो बोंडो व्हडलो तुका 2 ताचे आनी घालपाचें हय रायस तेजें जेवण तें मुगे जेवण म्हाका फॉल कर गायज मुगे जेवण एआय जेवपा एआय गायज जेवण मुगेलें देवा कुरपेन साता तुनी कुरपेन एटलिस्ट आम जेवण आहा बरें भोंगो स्वता एक टायम 8 जाणां जेवण मेळना ते दोना आनी जायत जाण जेवण लायक यू नो तुमी यू नो लायक 8 जाण हेटर्स आसताय चोय मुगे हितून कितें तुमी कितें वायट म्हणू जाय कितें कमेंट कोराय ना न्हू बट जेवणा वचून केन्ना वायट कमेंट करूं शिरीपणा केन्ना न्हू हांव फ्रांसिस्को आतां कितें टायम काडटा आमी फ्रांसिस्को सांगतलो टेस्ट करून केसता हांवें केला तूं सांगतलें एक्सक्यूज मी तुवें फकत तुमी पयला गायज हांवें रांदला सो तूं टेस्ट करून सांग म्हाका आयज ना बोल तूं ना हांव कितें खबर एक बी घाल जाल्यार आनी आमेल जाल्यार काय जायना हांव ती वचून कुत्ता म्हणा सो ते गायज पिकल रायस आनी सातें टेल मी हाउ इज फूड आनी कोणाचो हात इल्लेशें पिकल मुगे फेवरेट म्हणजे म्हाका पिकल जायच नाइस तुका येयलें हांवें रांदलें बरें आसतलें न्ही गायज एक्सक्यूज मी तोणाचोय Oh shit,
गाइस बरो नालाय मातशें गरम हा जाम जेते आनी मेळटाय गायज तुमकां खूंय आसना काय एंड पासून सो गायज थँक्यू सो मच आमगे व्हिडिओ एंड पासून तुम चोयत म्हूण आनी जितल्या जाणांक चोयलां देव बरें करूं जाता तो तें तुम सगल्यांक आशिर्वादान भरूं आनी इतले भाशेन आमी हो व्लॉगूय एंड करूं सोदताय एंड करची पयली म्हणून सोदताय हॅपी इंडिपेंडन्स डे and happy feast guys. and happy feast to each and everybody guys. आयचो दीस होरें एक हॅपी मोमेंट टू ऑल द इंडियन पीपल नरे आनी जे कोण फिस्ट सेलिब्रेट करताय तुमकां खबर आसतली कितें रे तें पातोळ्यो पातोळ्यो त्यो बायल कोताय त्यो म्हाका जाल्यार हांवें रूच येता सारकी पूण अनफॉर्च्युनेटली हांव कामाचें आहा नाजाल्यार हांव घराको कोतालें लास्ट टायम पासून हांव केलोलें सो या कोण कोण पातोळी करपा हाय प्लीज कमेंट करून सांगाय आनी आमकां एक थोडे पार्सल करून धाडाय सो इतलो म्हूण हांव व्हिडिओ एंड कोताय होप तुमगे दीस बरो वयतलो आनी इफ तुमगे दीस पाड गेलो हा बिना कांय सांगता तुमगे दीस रोखडो बरो कोतलो आनी इतलो म्हूण व्हिडिओ एंड कोताय बाय बाय मोगासो वी लव यू ऑल Obrigado!